मिना खणी लीज नूतनीकरणा संबंधान सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्या निर्णयाक लागून जी स्थिती निर्माण जाल्या तातूंतल्यान भायर सरूंक सरकार सगळ्या तरेच्या पर्यायांचेर विचार करतले, तातूंत पावणेचोय पर्याय आसा, पूण तशेंच करतलेच अशें सांगूंक येना। तरी सगळे स्थितीचो अभ्यास करून खणींचें काम 6 महिन्यांत सुरू जातलें अशें धरूंक येता अशें मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी सांगलें। बिरेस्तारा घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले। ही लीज नूतनीकरणां जी जाल्ली ती मुंबय उच्च न्यायालयाच्या निर्णयाक अनुसरून जाल्ली। तो मुंबय उच्च न्यायालयाचो निर्णय सर्वोच्च न्यायालयान कुशीक काडिल्ल्यान लिजांय कुशीक पडली अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें। मुंबय उच्च न्यायालयाचो निर्णय नाशिल्लो जाल्यार सरकार पावणेच्या पर्यायाक वतलें आशिल्लें अशें पर्रीकर हांणी सांगलें। कॉन्सिक्वेंट टू द ऑर्डर द स्टेट वील एक्सप्लोर ऑल पॉसिबिलिटीज इन्क्लुडींग ऑप्शन to maximize the revenue of the state. All possible ways, including auction, I am not ruling out auction, but I am also not confirming auction. There are multiple options which I don't want to discuss at this stage. The outcome of the decision of Bombay High Court, that decision has been set aside. So obviously the lease is granted under that particular decision also gets set aside. Now I have told you that all state is examining all options. Interest of the people of Goa will be protected. The decision of Bombay High Court in Litoferro versus State of Goa and batch giving directions different from those given by this court in Goa Foundation matter is set aside. सर्वोच्च न्यायालयाच्या ह्या निर्णयाचो जे खणीचे निंबून आसा तांचेर नक्कीच परिणाम जातलो, पूण राज्याचे नदरेन तो फरक 300 ते चडांत चड 400 कोटीचो आसतलो जो सरकाराच्या नियंत्रणांत आसा अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें। एज अ स्टेट इन टर्म्स ऑफ दोज हू आर डिपेंडींग ऑन मायनींग देर इज अ इम्पॅक्ट for which we will try and work out fastest starting of the mining through proper procedure various options but state munun financial impact sadharan 400 koti to asat maximum 300 te 400 koti which we can bear because in 2012 almost 26% now it is almost about 4 to 5% khani october merin chalu jatlyo aso admas manu yeta मदीं तो चालू दवरपा खातीर हेर पर्याय आसात अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें। नो डेडलायन सेटअप टेंटेटिवली आमी हांवें अशें म्हणलां की 6 महिन्यान म्हणजे ऑक्टोबरान आतां कित्याक 15 तारखे पर्यंत जो ओवर काडटा तो मे म्हयन्या पर्यंत एक्सपोर्ट करतले ते सो मे म्हयन्या पर्यंत विशय जालो प्लस म्हजी ई ऑक्शन जावंक शकता मदीं ही आय एम नॉट अवेर ऑफ एक्झॅक्टली वेर आर द एन्ड वॉट क्वॉलिटी मटेरियल इज अवेलेबल डिपेंडींग ऑन द मार्केट कंडिशन If you go for e-auction, there will be adequate quantity available up to me. प्रश्न येतलो तो परत पावस सुरू जातकच जावप ताचे मदीं जर तूं ऑप्शन प्रोसेस किंवां आनी कसलो प्रोसेस पूर्ण करूंक शकले आमी जाल्यार ऑक्टोबरांत चालू जावपाक कांय हरकत ना इन प्रिंसिपल। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार टोनियो डायस पणजी।